कारण ही जी आसा ही नो एंट्री आसा. अर्धा एक वर जालें अजुनी पुलीस ना, एम्ब्युलन्स सुद्दां हेंची ना. अश्यो ट्रक जर वचपाक लागले भायल्या भुरग्यांचेर जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण जातलो? पुलीस जे आसा हे सदांच फाटी आसता. पयलीं म्हणटा ते ट्रक माफिया बंद जावपाक जाय. हांव झगडो म्हाजे 1 वर्सा पासून चालू आहा. आतां एक्सिडेंट जाल्ल्यार म्हाका दिसता अर्दवर जालें. अजून मेरेन फोंडेचे पुलीस जे आसा जे सदांच उठून उशीर आसता ते अजून मेरेन फोंडेचे पुलीस जे आसा हे हांगासर पावल्ले ना. नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा वारखणे 4 रस्त्या कडेन हांगासर आनी हांगासर एक एक्सिडेंट जाला आनी एक्सिडेंटान बरेच एक बायल मनीस जे आसा ही सिरियस आसा. पूण अर्दवर जालें पुलीस जे आसा फोंडेचे जे 500 मिटराचेर आसा पुलीस स्टेशन, पूण पुलीस जे आसा हे अजून तरेन हांगासर पावल्ले ना. हे आतां पुलीस हांगासर येवपाक इतलो उशीर कित्याक लागता हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. कारण प्रत्येक गजाली खातीर फोंडेचे पुलीस जे आसा हे सदांच फाटी आसता आनी जे कितें घडल्या उपरांतूच पुलीस जे आसा हे हांगासर पावतात. हांगासर जायते जे समाजसेवक आसा, जायते हांगा लोक जमलेले आसात. कारण हांगासर एकली बायल जी आसा बरी सिरियस आसा, पळोवपाक शकता. हांगासर इतलो मोठो अपघात जाल्लो आसा आनी अजून मेरेन हांगासर पुलीस ना. आमी पळोवपाक शकता हो ट्रान्सपोर्ट जो आसा हो ट्रान्सपोर्ट हांगासरल्यान खंयच्या तरी बिल्डिंगेचो ट्रान्सपोर्ट हांगासरल्यान येतालो वयतालो. जायत्या जाणां तो ह्या ट्रान्सपोर्टाक ओपोजूय बी आशिल्लो. कारण ही जी आसा ही नो एंट्री आसा. आतां एक्सिडेंट जाल्ल्यार म्हाका दिसता अर्दवर जालें. अजून मेरेन फोंडेचे पुलीस जे आसा जे सदांच उठून उशीर आसता ते अजून मेरेन फोंडेचे पुलीस जे आसा हे हांगासर पावल्ले ना. हो एक्सिडेंट जाल्यार कितलो टायम जालो? अर्दवर जालें दिसता आतां. अर्दवर जालें. मागीर अजून मेरेन पुलीस कित्याक येवना? तुमी पुलिसांक कॉन्टॅक्ट बी करूंक ना? पुलिसाक कॉल केला, पुलीस येता ऑन द वे आसा. म्हणजे अर्दवर लागता एक 500 मिटराच्या वाटेक हांगासर पावपा खातीर आनी मदीं हांगासर कितें तणाव जालो जाल्यार त्या खातीर आमी रावलेले आसा. एक वायट एक्सिडेंट जाल्लो आसा. पुलिसांक इन्फॉर्म केला, पुलीस ऑन द वे आसा. केतन बाबा जवळ जवळ अर्दवर जालें हांगासर एक्सिडेंट जावन. पूण अजून मेरेन म्हाका दिसता तुमचेच गाडयेन म्हाका दिसता ताका शिफ्ट केल्लो आसा. पूण अजून मेरेन हांगासर पुलीस पावोंक ना. अत्यंत दुर्दैवी गजाल. पयलीं म्हणटा ते ट्रक माफिया बंद जावपाक जाय. हांव झगडो म्हाजे 1 वर्सा पासून चालू आहा. लोक इलेक्शन टायमार विसरता हो रस्तो हांगाच्यान ट्रक व्हरपाचो न्ही. हांगा ल्हान भुरगे आहा ते बायलेचे ट्रक चडल्या. इलेक्शनां आयली की हांकां दिसता आतां हांच्या फुड्यान पळय हांगा सगळे लोक आहा. अर्द 1 वर जालें अजुनी पुलीस ना. एम्ब्युलन्स सुद्दां हेंची ना. एम्ब्युलन्स सुद्दां आमच्या एम्ब्युलन्सान व्हेल्या. हे ल्हान भुरग्यांच्या वयर जरी ट्रक गेले, कोणी मेले, खांडेपारा पासून तशें जशें हांवें तुमकां ट्रक धरून दाखयले ताचेर आतां पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन कितें जालें तें खबर ना. रेतीची रेती घालून, मातयेचे माते घालून ह्या रान वाठारार ह्या ल्हान रस्त्यार जर ल्हान भुरग्याचेर अश्यो ट्रक जर वचपाक लागले भायल्या भुरग्यांचेर जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण जातलो? वालोर तुका की तूं सुद्दां पयलीं पावलो. म्हाका दिसता तुज्या चॅनलान सुद्दां जर एक एम्ब्युलन्स सर्विसीस चालू केली जाल्यार खंय तरी हेल्थ मिनिस्टराक कळटलें की एम्ब्युलन्स आनी पुलीस सर्विसीस ह्यो बेगीन पावपाक जाय म्हणून.